आज आमची चिमलकाराची एक व्हडली परब, उमेदीचो दीस। कित्याक तर हांगा आमची जी ग्रामदेवता आसा पळय थंय संचार आसा, वर्सांतल्यान एकदां जाता आनी ती उमेद तुमकां आतां फाटल्या फुडल्यान सगळ्यांक जाणवता। जे रमट चल्लां पळय तें त्या भुरग्यांक पळय तूं अशें घामेल्या, पूण ते उमेदीन ते वागोवपाचे ते कश्ट सुटनात। कारण एक आसा की ह्या दिसा म्हणजे हनुमान जयंतीचो आमचो पयलो सोमार येता, त्या दिसा चिमलकान म्हणटा पळय आमची ग्रामदेवता, जी कितल्याशाच वर्सां पयलीं बाटाबाटाच्या काळान ती 3 गांवांन गेल्ली। पयलीं नारव्यां गेली, मागीर ती मयां गेली, मयां अजून एक चिमलवाडो म्हूण आसा, थंयच्यान मागीर ती माशेलान, आतां तेकाय चिमलवाडो म्हणटा, तर थंय ती स्थायीक जाली। कितल्याशा वर्सां फाटीं तें देवूळ जें बांदलां पळय ताचो अजून उल्लेख आसा। ती सुर्लेकर म्हणून जो इतिहास तज्ञ आसा तेज्या हस्तलिखितान बरयल्या त्या टिपणाचे वयल्यान हांव तुका एक सांगता की ही आमची ल्हान मोरमी आनी व्हडली मोरमी म्हणून आसा, तेजो उल्लेख थंय आसा। कदंब काळान तेज्या पयलीं जावं येता की हे एक सुंदर सुंदर नगर म्हणून एक वसलेलो आसा। आतांची जर तूं पळयशी हे अध्याय चल्लां पळय तें, ह्यो बिल्डिंगो जाल्यो तशें नासलें। हांगासरली जी पळय कितें सैमीक जे पळय स्वरूप आसलें ह्या चिमलचें हें खूब सुंदर आसलें। तेजो आपली ही चिमलची आमची मुख्य ग्रामदेवता आनी ती खरी खंय पयलीं पासून फातर्पेची सिंहाधिष्ठीत अशी तिची पयलींची मुर्ती आसली। आनी बाटोबाटीच्या वेळार ती जी गेली पळय ते ज्या मार्गांतल्यान गेल्ली त्याच मार्गांतल्यान ती परत येता, म्हणून ही खोशी। आनी अशें म्हणटा की येताना खंय ती सामकी ल्हव आसता आनी जेन्ना 8 दिसांनी जावं 10 दिसांनी परती वयता तेन्ना ती सामकी खंय जड जाता। कित्याक तिचे ह्या गांवाचेर इतलें प्रेम आसा, इतलो मोग आसा की तिका हांगा वचन दिसना अशी एक आख्यायिका आसा। आनी जे पळय पालखेचे भोई ते आमकां तशें सांगताले। आतां आयचो हो उमेदीचो दीस प्रत्येक माटवांनी तशें जवळ जवळ हांगाच्यान चिमला सावन सापेद्र पासून म्हाका दिसता 15 काय 16 कितें तरी माटव आसा। आनी ह्या आतां हांगासरल्या गांवांनी येवन मागीर प्रत्येक माटवान तिच्या म्हणजे मनोरंजना खातीर एक 2-2 नाटकां बिटकां करता। उमेद तर हांगासरली सामकी दांडगी, तुवें आतां पळयलां आसतली बंगारा लावन सामकें। आनी हांगासरलें मुख्य प्रमुख आकर्शण म्हणजे हें जें पळय रणवाद्य चल्लां पळय फाटल्यान गमचे कटर, तें तिच्या त्या उमेदीच्या काळानूच मुद्दाम त्या भुरग्यांक एक स्फूर्त हाडटा। आनी तिची एक हांगा एक ल्हानशी तळी आसा, तिका चिमलची तळी म्हणटात, त्या स्थानार आतां तिका हाडटले, थंय तिची पुजा बिजा सगळी जातले। थंय हाडपाचें कारण म्हणजे त्याच स्थानांतल्यान ती जे वाटेन आयल्या पळय ती तशीच सापेर वाटेन ती आमी अशें म्हणटाले की तिका घेवन गेले ते एक सेफ सुरक्षीत अशा जाग्यार ती उरची म्हणून। आतां दुसरी गजाल म्हणजे ते वाटेन गेली खरी म्हणून पयलीं नारव्यां गेली, हांव पयलीं सांगलां त्या प्रमाण, आनी मागीर ती थंय तिका अशें स्थिरस्थावर जावपाक मेळना म्हणून मागीर ती मयां ज्या चिमूलवाड्यार स्थित जाली ते कांय थोडीशीं वर्सां उरलीं, पूण आतां तिचें कायमचें स्थान म्हणजे तें माशेलान चिमूलवाडो जो आसा पळय थंय आसा। म्हणजे चिमला कित्याक येता परत वर्सांनी? आतां परत तिचें अशें आसा की आतां पळय म्हणजे भुरगें जें लग्न करून दिल्लें आसता तेका आपल्या आवयगेर येवपाक सामकी उमळशीक आसता, तशी तिची ती एक उमळशीक। तिका खंय उमेद जाता असो प्रसाद जाल्लो पयलींच्या काळान, आनी तेका आतां 150 वर्सां मायज जातली तेन्ना सावन ती ह्या गांवांत परत येता। परत म्हणजे एका वर्साक एकदां येता।